तर दया करून शासनाचे सुख भोगून तिचा पाव कर. आमच्या समया तुझ्या पुत्रा जेजू ख्रिस्तावर तो करो देव तुझ्या सवय पवित्र पण आमची येता राजवट कलेचा शासनाचा आपण पुस्तकांतले वाचा तेव्हा हांव एक नवो आकाश आनी नवी पृथ्वी देखली. पयलेसो आकाश पृथ्वी नकळीं जाल्ली, दर्योय नास जाल्लो. तेव्हा हांवें तें पवित्र शहर म्हणजे नवे जेरुसलेम देखले. परताक मेळोंक वेचे होकले बरी नेटून आयते जाल्ले ते आतां सर्गीतांव देंवून येताले आनी सिंहासना कुशीत हांव आयिल्लो व्हड ताळो हांवें आयकलो. आतां कोणी मनशां मदें देवाचे बिडार जाले. तो तांचे मदें रावतालो, ती जाताली ताची परजा आनी तो जातालो तांचे मदें सदांच वस्ती करता तो देव. तांच्या दोळ्यांतली दुकां तो पुसून काडटालो. ह्या फुडां मरण आसचें ना, दूख बारडणे विळाप आनी गी आसचें ना, कित्याक आदलो संवसार सगळो नास जावन गेला. तेद्वा सिंहासनार बसल्यान म्हणलें, पळय आतां सर्व वस्तू हांव नव्यान रचता. हांवूच अल्फा आनी ओमेगा, आरंभ आनी अंत. हांवूच जीव दिता ते झरीचें उदक. जो कोण तान येता ताका पियोंक हांव हो उदक पुंक्याक दिता. जायतेवान जातल्याक हे सगळे दायज मेळटाले. हांव ताजो देव जातालो आनी तो म्हजो पूत जातालो. देवाचे उतार हे.
सगळे आसू देवाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुम्या त्यावेळी जेजू म्हणालो, बापा, स्वर्गा संसाराच्या जन्या जाणट्या आनी बुद्धवंतांचा लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापो केल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. वय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. म्हज्या बापान सग वस्तू म्हज्या आदीन दिल्यात, पूण बापा शिवाय पुताक कोणूच वळखना, आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापें करून कुशिवेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना. म्हज्या सरशेन समेत तुमी कश्टां केल्या न्हू आनी वजन वावयतल्या न्हू, आनी हांव तुमकां विशय दितलो. म्हजें जूं तुमच्या खांदारके आनी म्हजे लागचें शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी कालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जूं वावोंक सुलभ, म्हजें वजें हाडू. देवाचें उतर वखडी तुका क्रिस्ता मोगाशनो एका आस्पत्रेंत एक मानेस्त देवादेन जालो. व्हडल्या प्रायसो न्ही, सुमार 65 वर्सां प्रायसो. आनी ते एका म्हयन्याच्या पिडे उपरांत आस्पत्रेंत तो एक म्हयनो चडचो आसलो आनी उपरांत ताजें जिवीत थंयसर आखेर जालें. ताच्या बायलेक ताजे थंय कितलो एक रास मोग आसलो. आतां दादलो सरलो म्हणटना तिका ते सोसूंक काण घेवंक ती जडाय काण घेवंक बारीस कश्ट जाले. आनी त्याच दागतेरा कडेन निमाण घडये त्या पिरेच्या घोवाच्या लागीं आसल्या दागतेरा कडेनच तिणें एक सवाल विचारलें. दागतेरा बाब, एक मनीस मेल्ल्या उपरांत कितें जाता म्हणून तिजें सवाल. दागतेर म्हणालो, मनीस मेल्ल्या उपरांत ताचें मरण ताच्या कुटुंबाच्यांक दितात, म्हणजे हातान दितात. ताचे बेड्डाचें लिदान पुरा काडटात आनी दोणांक दितात. मागीर सगळें कूड नितळ करतात. मागीर त्याच बेड्डार आनी एक फ्रेश लिदान घालतात आनी मागीर आनी एक वेटिंगाचेर आसले पेडेस्ताक त्या बेड्डार एडमीट करतात. बायलेक काळें करचें म्हणून समजून आसचें रडचें म्हणून तुमी केन्ना पळय. बायलांक त्याच सांगलें न्ही, आतां म्हज्या घोवाक मेल्ल्या उपरांत कितें जाता म्हणून सत तिका जाणा जावंक आसलें. आनी इतलेंच गी म्हणली ती, पळय आमच्या बुकांत इतलेंच बरयलां, हाजें चड कांय ना. तांच्या बुकांत, ह्यांच्या आस्पत्रेच्या आनी मेडिकलाच्या बुकांत हाचे वरवीं चड कांय बरयल्लें ना म्हणून दाक्तरान जाय ती सत आसलें सांगलें. तशें मोगाचें न्हू, तिणें विचारल्याचो अर्थ दुसरो. आनी दाक्तरान तांच्या आस्पत्रेंत एक मनीस मेल्ल्या उपरांत ती स्टाफाचें कितें करता तें मात्र विवर दिलो शिवाय मनशाक मेल्ल्या उपरांत कितें जाता तें पोलतोडी म्हूण आमी सांगता पळय, दर्यो तुमी पळयता, दर्यो पळयता, पूण ताजे पोलतोडी आतां आमकां विज्ञान चड
वाडा वळ जालो आमकां कळीत आसा ताचे पलतडी कितें आसा म्हणून तशें मोगाचें ना मनशाक ह्या जिविता उपरांत कितें जाता म्हणलें सगळ्यान हांगासर सांगल्या प्रकार जाणट्यांनी हाच्या पयलें तांच्या शिसांक सांगलें आसतलें मनशाक मेल्या उपरांत कितें जाता तें म्हणून तांच्या विज्ञाना प्रकार समजणे प्रकार क्रमेण मागीर आमच्या मदें एकलो व्हडलो मेस्त्री आयलो तो आमचो जेजू क्रिस्त ह्या सवालाक मेल्ल्या उपरांत मनशाक कितें जाता म्हणल्या सवालाक जेजून आमकां जाप दिल्या म्हणून आमी वळखले ताणें आमकां जाप दिल्ली ताणें आमकां शिकयल्लें खाली तोंडा उतरांनी मात्र न्हय क्लासीन कशें भुरग्यांक मेजार या बांकार बसोवन शिक्षक शिकयता तोंडा उतरांनी त्या रितीर जेजून मेल्ल्या उपरांत कितें जाता म्हणल्या सवालाक आमकां जाप दिल्ली न्ही आपणाकच कितें जालें म्हणून तो आमच्या दोळ्या मुखार दवरता आनी मागीर मेल्ल्या उपरांत जेजू जिवन जालो नवें जिवीत काण घेवन बापाशी पावलो आनी हें बदलावण नवें जिवीत फक्त मेल्ल्यातान उबारचें उबोवचें जिवनपणाचें देणें तें मनशाक जेजूक एकल्याक मात्र न्हय ताजे तें भावार्थ दवरून दियेतल्या सगळ्यांक हें देणें फावो आसा म्हणलें सत ताणें आमकां परगट केलें आनी हें जाणां जावन आमकां खरो भावार्थ गुणाचो भावार्थ आमकां गरज आसा हें भविश्याक मनशा राजावाक मनशा समजून मीठ वाडलें तसलें ल्हानाक ताणें उगडापें केला म्हणून तशें जेजू आमकां शिकयता अशें आमी आमच्या शिकपांत कॉलेजीन हायस्कुलान कॉलेजीन वयल्या शिकपाच्या शिकतानी जायते आमकां आदी कळनासल्यो संगती भुरग्यापणान कितें आमकां कळना त्यो संगती आमकां कळटा जायते गुणाच्यो संगती आनी नवे नवे कामां आमी करूंक शिकता पूण कितले ह्या संवसारीक शिकपा केंद्रांनी कितले शिकप आमी जोडले जाल्यार जायते दुसरे आमकां समजुणी ज्ञान मेळटा शिवाय मेल्ल्या उपरांत मनशाक कितें जाता म्हणल्यार सवालाक थंयसर आमकां जाप मेळना आमी सोम्या ते मात्र ह्या सवालाक जाप सोदी जाय आनी ती जेजून आमकां स्वस्थ तरान कांय लिपय नासतना आमच्या दोळ्या मुखार ती दवरल्यात आज आमी आमच्या भयणीच्या मरणाच्या मिसाक हाजर जाल्या नासता ती ह्या सुपावर्थान ती लागवड जाली ह्या सुपावर्थान तिणें क्रिस्तांव तिणें जियेली आसतना तिकाय खंडीत जावन देवान हे फावो केला म्हणून वळखता म्हणून देया सांगता आमी ह्या संवसारांत आसा ती सदांच आमी ह्या सुपावर्थान जियोंक जेजू आमकां फावो करूं भगवतेची प्रार्थना शिरगींच्या मोगाळ बापा आमी हांगासर भगवतेच्या सांगाता मेळ्ळ्या तूं आमकां जायतें बरें दिताय म्हणलो अनुभव आमच्या जिवितांत तुवें दिलाय त्याच भगवतान ही मागणी आतां तुज्या मुखार दवरता तुमची जबाब बापा आमचे मागणे ऐक पवित्र सभेच्या वडिलांनी जीवनपणाच्या भरवश्यान जियोंक आनी तोच भरवसो देव परतेक शिकोवंक तांकां कृपा दी म्हण मागता समेस्त भावार्थांनी निमाणे जडतेक उबी रावूंक तयारी करूंक आनी देवाक धैर्यान भेटोवंक फावो कर म्हण मागता आज आमचे भयणीच्या मरणाचो हप्तोसो आनी म्हयन्याचो उगडास काडच्या संदर्भात सर्वेस्पर देव तिका सासणाचो विशय आनी दैवीक मुखामळाचो प्रकाश पळोवचे भाग फावो कर म्हण मागता कोणास मागूंक नासलेल्या पुलगतींतल्या गरजेवंत आत्म्यांक तांची शिक्षा माफी मेळो आनी तांकां सर्गीचे सूख लाभो म्हण मागता मरणाच्या तणीर आसल्या सर्व भाव भयण्यांक बऱ्या मरणाची कृपा मेळो आनी तांची सेवा करतल्यांक उदार मन दी म्हण मागता
भुरगींच्या भोव मोगाळ बापा आमच्या ह्या संवसारीक जिविता उपरांत आसतना जिवीत आसा म्हणल्यार भोव गुणायेचें आनी सतत आमकां फावो केल्यात आमी तुका दाम तुमकां समेस्तांक हांव बरो येवकार मागता आसतना आमच्या मद्या आसात विगार बाप मानादी बाप अल्फोस डिलिवा सर्वांचे नांवें तुमकां बरो येवकार मागता. वाड्याची गुरकार मानेस्तीन ग्रेटा डिबेल्लो तुमी मुखार येवचे आमी आमोर करया समेस्त उबे रावया. मागया हे तुम्ही आमच्या बरे खबर दिल्या बरवे जे पता क्रिस्तान तुमच्या पण घेतल्या आम्ही जणान झाल्या सगळ्या कष्टाने गुरसावरून जीवनपणाच्या आनंदा कमी भावाचे तुझी कृपा आमच्या अंतःकरणाने होत म्हणून आम्ही मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरिपास आमे महिमा बापा कनपुत्रा कनि पवित्रात्म्या महिमा बापा कनपुत्रा कनि पवित्रात्म्या महिमा बापा कनपुत्रा कनि पवित्रात्म्या देवा गेल्या आगडव्या विजय रकण्यात सर्वींच्या दये मुखाल दिला तुझ्या तब्येत तुझी मौत उद्वाडाय मकरा सांभाळ सले आमेन. सत्नाचा विषय होती त्या जे समिया निरंतर प्रकाश जे ठोकून देत समुद्रांचे विषय घेऊन देत आमेन. मोरे ख्रिस्ता माये तू आमची माय सगळी फुलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी. आम्ही सांगात अनुरोध घेवच्या ह्या जेवणाचेर तुजो प्रत्येक आशिर्वाद घात. ह्या जेवणा वरवीं आमचे रेश आसा तो एकवट बांद चड जावन दी आनी आमी सर्वांनी एका मनाची काळजाचे जावन घेवन आनी जेजून आमकां दिल्ल्या वांगडाच्या वाटेन चलोवंक तुजी कृपा आमकां फावो कर. हें जेवण मेहनत तयार करूंक मेहनत काण गेल्याचे की तूं कृपेन बरोबर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. जेजून तिका सांगले हांवच पुनर्जीवनपण आनी जीव जो कोण म्हाका सतमानता तो मरत जाल्यार जियेतलो. जुआंव अध्याय 11 वळ 25. रोजमेरी आंटी आज आमचे मदें ना. तिने घरच्या मातयेचे कंकणांचो शब्द आनी आमकां आयकना. तिका मोगान बँगल आंटी म्हूण उलो मारतेल्यांक तिचो उगडास मात्र उरतलो. ती आनी तांकां दिसची ना. हीच जावन आसली देवाची मंडवळ. अँथनी रोजारियो आनी पेद्रीन रोजारियो ह्या जोड्याक दोगां भुरगीं बेलामेरी आनी रोजमेरी. रोजमेरी हिचो जल्म एप्रिलच्या 19 तारखेर 1958 इसवेन गोंयांत जालो. थंयसर ती वाडली आनी शिकप जोडले. 1979च्या एप्रिलच्या 20 तारखेर तिचें लग्न अँथनी मस्करेन संगी जाल्लें. देवान तांकां तेगा भुरगीं फावो केल्लीं बोनिटा जॉना आनी कॅरोलीन. तिका तेगा नातरांक विवान ब्रियाना आनी लायनल हांकां पळोवनचे भाग फावो जाले. एक बरी धूव, एक बरी पतीण, एक बरी आवय तशेंच एक बरी आजी जावन तिचें कुटाम मोगान आनी त्यागान तिणें बांदून हाडलें. सबार 20 वर्सां तिच्या भुरग्यांच्या बऱ्या फुडारा बसत तिच्या पती संगी गल्फांत तिणें वावर केलो. दोहा कटारच्या हमद जनरल हॉस्पिटलांत मेडिकल रेकॉर्ड इन्चार्ज जावन तिणें सेवा दिल्ली. तिच्या भुरग्यांक बरें शिकप दिवन तांकां सदांच मार्गदर्शन तिणें दिल्लें. तिच्या पती संगी थोड्या वर्सां थावन ती गांवांतच रावन तिचें घर आनी कुटाम तिणें बऱ्यान सांबाळलें. ती हास्कुऱ्या तोंडाची आनी कुशाली मनोभावाची व्यक्ती म्हूण आमी तिका वळखता. थोड्या वर्सां थावन तिची भलायकी बरी नासतना ती कश्टाली.
तरी तिचे कष्ट तिने स्वीकार केले आणि धैर्यान सोसून गेले. कुडीन कष्टाल्यारी तिने अखेरपर्यंत धैर्यान तिचे जिवीत सारले. ह्या संदर्भात तिच्या पत्नी तशेंच तिच्या भुरग्यांनी आणि जम्यान तिची सेवा मोगान केला. अखरेक तिच्या पिडेक वळख जावन तिचे झूज संपले आणि देवाचे कुशेक ती खाल जाली. तिचे संवसारी पण पोंताक पावले. खंडीत जावन ती देवान तयार केल्ल्या सुवातेक वचून पावला म्हूण आमी पातयेता. तिच्या सर दुखेस कुटुंबाच्या सांद्यांक प्रत्येक जावन तिच्या सुखान तशेंच दुखान सांगात दिल्ल्या तिच्या पतीक तशेंच तिच्या भुरग्यांक समाधान आनी मतीक शांती स्वामी जेजू फावो करून दी म्हूण आमी मागया. सरले आमच्या मम्माचो आत्मो देव तिका ताच्या ससनाच्या निवासा व्हरू म्हणून मागता. पयल्यान पयले आयच्या दिसा तिका ससनाचो विशय मागतना आयच्या दिसा आनी तिच्या अंतीम पैना वेळार मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या आमच्याच कुटुंबाचो येजाक मनादीक बाप अल्फोन्स डिलिमा आमच्या कुटुंबाचो येजाक नवी देव बरें करून दी. पोर मरणाच्या दिसा सहकार दिल्ल्या सर्वांचो कोणाचीच नांव काडिनासतना तांकां देव बरें करून दी. आमच्याच वाड्याचो समाजसेवक जावन सेवा दिवचो रॉयसन डिमेलो हाका देव बरें करून दी. वाड्याची बुरकान मानेस्तीन ग्रेटा डिमेलो तिच्या बऱ्या सेवेक आभार मानता. तशेंच वाड्याच्या प्रतिनिधीक आनी वाड्याच्या हर एक कुटुंबाकी देव बरें करून दी. मरणा वेळार तशेंच आयच्या दिसा मिसा वेळार कांताराक सहकार जावन वाजंत्र वाजोवन कुमोक केल्ल्या श्रीमान फेलिक्स डिसोजा आनी सगळ्या देव बरें करून दी. आयच्या दिसा आनी मरणाच्या सांजे जेवणाची वेवस्था करून दिल्ल्या नित्यादय जेवणा संस्थाक हाजो मालक वॉल्टर डिसोजाक देव बरें करून दी. कुटुंबाच्या मोगान आमच्या मोगाच्या उल्याक पाळो दिवन आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करून दी. श्रद्धा मीना हातीक आनी सावंड सिस्टम वतकसून दिल्ल्या फेलिक्स डिसोजाक आनी दिल्ल्या श्री लॉरेन्स मिनेटराक देव बरें करून दी. आमचो वेळ आसलो जाल्यार वेळार हॉलाची वेवस्था करून दिल्ल्या आमचे फिरगस येजाक मनादीक बाप आल्बर्ट क्रास्ता बापाक देव बरें करून दी. आज MC कर्ण आमच्या सर्व गरजांक सहकार दिल्ल्या आमच्या कुटुंबाच्या देव बरें करून दी. Thank you one and all for coming here, joining in prayers during our sorrowful time. Thank you.
Amen.